देव बरो दीस दिवन आमकां सुमेस्तांक एका कुड्याक जेजू लागीं हाडटात बेतसायदांत. पूण त्या कुड्याक जेजू हात धरून त्या शहरा भायर व्हरता. भायर व्हरून ताच्या दोळ्यांक तो तिंपी लावन ताचेर हात दवरून विचारता, तुका कितें दिसता गे? वय म्हाका मनीस दिसतात, पूण रूख चलले बरी म्हाका दिसतात. पूण जेजून परते ताच्या दोळ्यांचेर आपले हात दवरले. तेदवा ताका सारकें दिसूंक सुरू जालें आनी तो बरो जालो. स्पश्ट ताका दिसूंक सुरू जालें. पळया, हांगासर कितें कळटा? आमचे आत्मीक दोळे जर तर आमकां उक्ते जायना जाल्यार खंडीत आमकां मनीस दिसतात, पूण रूख चलले बरी दिसूंक पुरो. वा हांगासर कितें आमकां स्पश्ट रितीन सांगता म्हळ्यार जेजू थंय भावार्थ दवरून आमी आयल्यारय जर तर आमचो भावार्थ दंडळ्ळा जाल्यार आमकां सर्गींची वाट सारकी दिसना. ह्या संवसाराचे सकट दिसता जावंक पुरो, पूण सर्गींची वाट दिसाचे जाल्यार जेजू सांगाता आमी समकाचे. जेजून ताका शहरा भायर आपूण व्हेलो म्हण आसा, हात धरून व्हेलो. वय आज आमी शहरांत भायर वचाचे. आमची आत्मीक दिश्ट उक्ती जायचे जाल्यार आमी संवसारांत मेकळीं जायचे. संवसारांत मेकळें करचो एकलोच तो जेजू क्रिस्त, ताची उतरां जावन आसात. संवसारांत मेकळें जावचें म्हळ्यार ह्या संवसारांत विंगड रावचें तशें न्ही, बगर देवाच्या उतरा प्रकार चलचें जावन आसा. आनी तें आमी करता आसतना खंडीत जेजू क्रिस्त ताच्या उतरांनी आमकां धुवन नितळ करता. आमचे दोळे उक्ते जातात. ते थोडे थोडे जावन आमचे उक्ते जातात भाव भयणीनो. एकच फारा जायनात, कित्याक म्हळ्यार आमी कितलीं देवाचीं उतरां आयकता गे तितलें मात्र आमच्या आत्म्यांत तें काम करता. आनी थंयसर जेजू उलयता आसतनाच परत परत जेजू विचारता, तुका दिसता गे म्हणून. वय जेजू आशेता आमचे आत्मीक दोळे उक्ते जावंक. आनी जेजूक पदवी आसा खरें, पूण ताचे थंय भावार्थ दवरल्याक मात्र तें दिसता. कशें नोयेन थंयसर ताका दिसूना भुमी सुकल्या गे, कितें जालां ताका कळना. पूण तो धाडटा पयलें खावल्याक, पूण खावळ फाटीं येना. थंयसर मोडी खाता गे कितें करता गुत्तुना, पूण पारव्याक धाडटा आनी तो पारवो फाटीं येता भाव भयणीनो. वय जेजू क्रिस्तस आमच्या जिणेचो तो एक नीज पारवो जावन आसा, आमकां वाट दाखोवचो. कित्याक म्हळ्यार जेजू क्रिस्ता थंय पारव्याच्या रुपार त्या पवित्र स्नानांत पवित्र आत्मो देवून नेमचे आमी पळयता. पारव्याचें रूप म्हणटा आसतना पवित्र आत्मो पारवो न्ही, बगर पवित्र आत्मो देवाचो आत्मो जावन आसा. आमकां कितें सांगता म्हळ्यार सर्गींच्या वाटेक स्पश्ट रितीन व्हरचो तो जेजू क्रिस्त सोमी धनी म्हणून दाखोवचो तो पवित्र आत्मो देवाचो आत्मो जावन आसा. तो भावार्था मुखांतर आमकां मेळटा आनी तो भावार्था मुखांतर आमकां मेळटा आसतना आमचे दोळे आत्मीक दोळे उक्ते जातात आनी आमकां सता कुशीक व्हरून पावयता. सत जेजू क्रिस्त जावन आसा आनी तो आत्मो मात्र आमकां सता कुशीक व्हरून पावयता आनी सत आमकां व्हरून पावयता त्या सस्नीक जिविताक. आनी आमचें सस्नीक जिवीत जायचें. सस्नीक जिवीत आमकां मेळाचें जाल्यार खंडीत जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरून आमचे आत्मीक दोळे उक्ते जावन त्या वाटेन आमी चलता आसतना मात्र साध्य. तर आमी मागया जेजू क्रिस्ता लागीं, जेजू क्रिस्ताच्या वाटेन आमी चलोवंक ताची उतरां आमकां वाट दाखयतात. आमेन.